नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. संविधान हो देशाचो मार्गदर्शक उजवाड अशें सांगून प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी फुडल्या वर्सा 26 जानेवारीक भारतीय राज्यघटनेक 75 वर्सां पुराय जातात ही व्हड भोवमानाची गजाल अशें आकाशवाणी वेल्या मन की बात कार्यावळींत देशाक संबोधीत करतना म्हळें. अंदू संविधान दिसा निमतान जायते उपक्रम सुरू जाल्यात आनी ते वर्सभर चालू उरतले असो उल्लेख प्रधानमंत्र्यांनी केलो. संविधानाच्या दायजा कडेन नागरिकांक जोडपा खातीर constitution75.com हें खाशेलें संकेतथळ तयार केलां असो उल्लेखूय तांणी केलो. 13 जानेवारी सावन प्रयागराजांत महाकुंभ जातलो, जाची व्हडा प्रमाणांत तयारी सुरू आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी भर दिलो. महाकुंभ फक्त आकारानूच न्हय तर लाखांनी संत, शेंकड्यांनी पंथ, विविधतायेन वेगळो आसा अशें अभिमान प्रधानमंत्र्यांनी उक्तायलो. महाकुंभांत वांटो घेतना लोकांनी एकचाराची भावना आपणावची, समाजांतली फूट आनी दुस्वासाची भावना पयस करपा खातीर लोकांनी सोपूत घेवचो अशें आवाहन तांणी केलें. एनिमेशनाचो विशय मांडटना क्रिश, त्रिश आनी बाल्टी बॉय म्हळ्यार केटीबी ही भुरग्यां मदली सुपरहीट एनिमेशन मालिका आसा हाची खोशी मोदी हांणी उक्तायली. ही 3 एनिमेशन पात्रां लोकांक भारतीय स्वातंत्र्य लढ्या संबंदीत वीर आनी शूरवीरां बद्दल सांगतात, जांची चडशी चर्चा जायना. ताचो दुसरो सीझन गोंयांतल्या आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवात सुरू जालो अशें मोदी हांणी सांगलें. ही मालिका फक्त भारतीय भाशांनीच न्हय तर परदेशी भासांनी प्रसारीत जाता. दूरचित्रवाणीचेर तशेंच हेर OTT प्लॅटफॉर्माचेर पळोवपाक मेळटा. भारतीय एनिमेशन फिल्म, नियमीत चित्रपट आनी टीव्ही मालिकेची लोकप्रियता भारताच्या सृजनशील उद्देगाची तांक दाखयता अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. 2024 वर्सा देशांत जायत्या महान व्यक्तींची 100वी जयंती जातली. राज कपूर हांणी भारताच्या सॉफ्ट पॉवराची संवसाराक वळख करून दिली, जाल्यार मोहम्मद रफीच्या आवाजांतली अशी जादू सगळ्यांच्या काळजाक स्पर्श करपी आशिल्ली अशें तांणी म्हळें. अक्किनेनी नागेश्वर राव हांणी तेलुगू सिनेमाक नव्या उंचायेर व्हेला आनी तपन सिन्हाच्या चित्रपटांनी समाजाक नवी नदर मेळ्ळ्या अशें मोदी हांणी सांगलें. पयलेच खेपे संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल मनरिजवण शिखर परिशद म्हळ्यार व्यूज समीट फुडल्या वर्सा भारतांत जातली. भारत जशे जशे $5 ट्रिलियन अर्थवेवस्थे कडेन वता तसो उत्पादन अर्थवेवस्था निर्मातो जाता अशें तांणी म्हळें. भारतांत 2015 ते 2023 ह्या काळांत मलेरियाचे दुयेंती आनी मरण येवपांत 80% उणाव आसा अशें सांगपी संवसारीक भलायकी संघटनेच्या अहवालाचेर प्रधानमंत्र्यांनी समाधान उक्तायलें. कॅन्सर दुयेंतींचेर 30 दिसां भितर बेगीन उपचार सुरू करप हातूंत आयुष्मान भारत येवजणेचो व्हड वांटो आसा. हे येवजणेक लागून 90% कॅन्सर दुयेंतींक वेळार उपचार सुरू करपाक मेळ्ळ्या अशें तांणी म्हळें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी 2025 वर्साची सगळ्यांक शुभेच्छा दिली. फुडल्या वर्सा भारत नव्या उंचायेर पावतलो हाचो अभिमान तांणी उक्तायलो. आपल्या भोंवतणचे खाशेले यत्न मन की बातां कडेन शेअर करत रावपाचें आवाहन तांणी लोकांक केलें. गोंय वैजकी महाविद्यालय, दंत महाविद्यालय आनी भलायकी खात्यान जोड पालवान सुरू केल्ल्या कॅन्सर तपासणी मोहिमेक लागून आतां मेरेन 46 जाणांचो जीव वाटावला. गोमेकच्या कम्युनिटी विभागाचे मुखेली आनी मिशनाचे नोडल अधिकारी डॉ. जगदीश काकोडकार हांच्या फुडारपणा खाला एका पंगडान फाटल्या कांय म्हयन्यां सावन कॅन्सर तपासणी मोहिमेक लागून मंडूर, वाळपय, कुडचडे, सांखळी, पोरणे गोंय, काणकोण आनी सांगें अशा शारांनी वचून मोबायल कॅन्सर डिटेक्शन व्हॅना वरवीं थळाव्या लोकांची फुकट तपासणी केल्या. शेनवारा ह्या वेनींतल्यान सांगे तपासणी जाली. सांगेचे 62 दादले आनी 136 बायलां सयत 198 जाणांची तपासणी जाली. तातूंतल्या एका मनशाक यकृताचो कॅन्सर जाला आनी 4 बायलांक स्तनाच्या कॅन्सराचो दुबाव आशिल्ल्यान फुडले तपासणे खातीर धाडले. सांगे पयलीं 9 सुवातींनी केल्ल्या चांचण्या वेळान 11 जाणांक कॅन्सर जाल्ल्याचें आनी 35 जाणांक कॅन्सरा पयलींच्या पांवड्यार आशिल्ल्याचें स्पश्ट जालें. सगळ्यांचेर सध्या हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसात अशी म्हायती डॉ. काकोडकार हांणी दिली. साहित्य अकादमी पुरस्कार फावो जाल्ले लेखक आनी आकाशवाणीचे निवृत्त वृत्त निवेदक मुकेश थळी हे आपले बापूय रवींद्र केळकार हांच्या मार्गदर्शना खाला घडले अशें आर्किटेक्ट गिरीश केळकार हांणी सांगलें. काल फोंड्यां बांबोळकर आर्ट गॅलरी आनी कला संस्कृती संचालनालय हांच्या जोड पालवान आयोजीत केल्ल्या राष्ट्रीय कलाकार शिबिराच्या समारोप सत्रांत ते उलयताले. तांचे हस्तुकी मुकेश थळी हांचो शाल आनी श्रीफळ दिवन सत्कार जालो. थळी हांच्या कुटुंबात सज्जनपणाची आनी सद्गुणांची संस्कारता नांदता आनी हो व्हड गूण लेखक मुकेशान उखल्ला अशें तांणी मुखार सांगलें. रवींद्र बाबाक मुकेशाचो व्हड अभिमान आशिल्लो आनी साहित्यीक म्हणून तें नांव जोडटालो हाचेर तांचो विश्वास आशिल्लो अशें केळकारांनी सांगलें. दिलीप ढवळीकर हांच्या हस्तुकी रंगगंध हे पुस्तिकेचें प्रकाशन ह्या वेळार जालें. चित्रकार रंगकर्मी श्रीधर कामत बांबोळकार हांणी आपले ह्या वेळार विचार मांडले. सांखळेच्या पद्मिनी फावंडेशन आनी मित्र परिवाराच्या वतीन फाल्यां म्हळ्यार 31 डिसेंबराक सांजवेळा सांखळेच्या रवींद्र भवनाच्या प्रांगणांत आंतरराष्ट्रीय नामना जोडिल्ले गायक महेश काळे हांचे खासा मैफिलीचें आयोजन केलां. ही कार्यावळ सांजवेळा 6 वरांचेर सुरू जातली आनी सगळ्यां खातीर उक्ती आसतली अशी म्हायती पद्मिनी फावंडेशनाचे अध्यक्ष सुलक्षणा प्रमोद सावंत हांणी पत्रकार परिशदेंत दिल्या.
31 डिसेंबर हो कॅलेंडर वर्साचो निमणो दीस. त्या दिसा कितल्याशाच वाठारांनी सरत्या वर्साक निरोप दिवपा खातीर आनी नव्या वर्साक येवकार दिवपा खातीर विविध कार्यावळी जातात. अशा कार्यावळींतल्यान गोंदळ घालपा परस संगीतमोगी तरणाट्यांक तशेंच ज्येश्ठांक भारतीय संगीताची मेजवानी दिवपा खातीर ही विशेष आनी फुकट कार्यावळ आयोजीत केल्या अशें मुखार सुलक्षणा सावंत हांणी सांगलें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.